इतले की आमकां जे कावंटर दिला ब्लू कॅप कावंटर दिला म्हणटा पळय, तो ब्लू कॅप कावंटर जेन्ना दिला म्हणटा तो एक्चुअली आमकां स्टँड नोटिफाय करून दिवपाक जाय आसलो. तो खंय तरी अजून स्टँड नोटिफाय करूंक ना. सो आमची मागणी अशी आहा की आमकां स्टँड नोटिफाय करून दिवपाचो तो, आनी जेणे करून आमचे 200-250 भुरगे असे आहा जांकां अजून ब्लू परमिट्स मेळोंक ना न्हू, तांकां जॉब ना, जॉबलेस आहा ते अशेंच भायरूच अशे टॅक्सी दवरून ते टॅक्सी आहा पूण तेंचे टॅक्सी चलयता. सो तांकां खंय तरी गव्हर्मेंटान जॉबाची प्रायोरिटी दिवपाची ना, GMRान दिवपाची, बऱ्या सॅलरीची दिवपाची, जेणे करून जे आतां तुमी म्हटला टावटींग न्हू आनीक कितें विशय आहा पळय हे ऑटोमॅटीक सुट्टले जर तांकां खंय तरी जॉब दिता, नाल्यार तांकां ब्लू कॅपान कन्सिडर करता आनी ब्लू कॅप एज अ गव्हर्मेंट कावंटर गव्हर्मेंट स्टँड नोटिफाय करून मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर दिता आनी स्टँड नोटिफाय करून दिता. जेन्ना स्टँड नोटिफाय गव्हर्मेंट जाता तेन्ना आजूबाजूचे बाकीचे दुसरे कसले ॲप बेस्ड कावंटर आसता पळय ते ऑटोमॅटीक थंयसरले वचपाक जाय. हे काडूंक जाय. 250 भुरग्यांक ह्या परमिटां दिवपाची गव्हर्मेंटान, आनी जे कितें आहा ब्लू कॅपाचो जो रखडलेलो विशय आहा तो कावंटर आहा तो आमकां स्टँड म्हूण दिवपाचो थंय आनी तो लिगल करून दिवपाचो. 3 वर्सांक तेचे आमकां हे दिल्लें आहा, 3 वर्सांक रिन्यूवल दिल्लो आहा. गव्हर्मेंटान जर तो दिला आमकां कावंटर म्हणटा जाल्यार 3 वर्सां रिन्यूवल कित्याक जाय? लायफ लाँग जो पर्यंत एअरपोर्ट आहा थंय तो पर्यंत आमकां तो दिवपाक जाय तेंच्यांनी ब्लू कॅप टॅक्सी कावंटर. हे विशय आमचे कितें आहा पळय हे विशय आमकां खंय तरी आमच्या जो ऑथरायज कलेक्टर आहा गव्हर्मेंट ऑफिसर तांकां हे आमकां सांगपाक जाय आसलें. ताका लागून ह्या आमच्या लिस्टाचेर आमी हे सगळे पॉयंट्स नोट करून तेंच्या फुड्यान निर्देशनान हाडले हे आमी. जो SDM आहा ते अनअवेर आसलो, जे एअरपोर्टार कितें सिच्युएशन जाता न्हू ते अनअवेर आसलो तो. ते सगळे ते कांयच कळ्ळें कितें फॅक्ट आनी फॅक्च्युअल पोजिशन थंय चलता ती. कित्याक थंय भुरग्यां लोकलांची हॅरेसमेंट जाता, टोटली हॅरेसमेंट जाता आनी लोकलांक टार्गेट केले वयता. आनी जे एक्स एम्प्लॉई गव्हर्मेंट सर्वंट आहा थंय जे काम करता थंय ते आयज आमचे लोकल भुरगे बेकार आहा थंय भाडी मारताची सेल्फ रिलायंट जावपाक सोदता, तांकां ते त्रास करता. त्याच्या खातीर आमकां खंय तरी SDMाक सांगपाचें आसलें जे भायल्यान येवन आयज मोपा एअरपोर्टार ड्युटी करता, 2-2 सर्विशे करून रिटायर्ड जावन जो जॉब करता आनी ज्या लोकलांक त्रास करता तांकांय म्हाका सांगपाचें आहा तुमी जर लोकलाच्या फाटल्यान लागशात जाल्यार हे बरें जावचें ना. पेडणेकारांचे पाशास तुमी पळोवं नाका. पेडणेकार बरे तितलेच वायट आसा हे ह्या माध्यमांतल्यान हांव तांकांय सांगूंक सोदता. ते सगळे भुरगे म्हणटा एकूच मागणी आहा आमकां कितें आहा तो न्याय मेळूंक आमच्या एअरपोर्टार. आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना काय ना, आमकां आमच्या पोटाचें पळोवंक जाय. आमच्या जेन्ना पोटाचें सारकें जातलें पळय पोट खंय तरी फुलफील जातलें पळय तेन्नाच आमी फुडलो विचार करूंक शकतले. तर आमकां हे अशेंच हे सायडीन ते सायडीन नाचोंक लागले न्ही सगळे. प्रत्येक फावटी आमी हांगा येता डेप्युटी कलेक्टर ते GMR येता हांगा सगळे उलयता. आमकां खंय तरी जाय की आमचे खंय तरी डेप्युटी कलेक्टरान आयकलेले जाय. वन सायडेड आयकून कोणीच डिसिजन घेवपाचें ना हेच आमची मागणी आहा. आनी आमचो तुळशीदास भाई आहा तेंच्यानी आमकां फूल सपोर्ट करता सांगला आनी अख्ख्या 5 पंचायतीच्या सगळ्या भुरग्यांनी सांगला, तेंचे सरपंच उपसरपंच आहा पळय तेंचे सगळ्यांनी सांगला आमी तुमच्या फाटल्यान ठामपणे आहा. असो कितें व्हडलो विशय जालो जाल्यार आमी 5 पंचायती मेळोन जाय ते स्ट्रायक जाल्यार स्ट्रायक करुया, सगळे रेडी आहा. सो आमकां हे स्ट्रायक बी करपाचो इतको मुवमेंट फुडें व्हरपाचो ना. स्ट्रायक करून गेल्यार सगळे भुरगे वांगडा जायत जाल्यार खूब भुरगे जातले ते 1000च्या भायर वयतले. सो आमकां सगळ्यांनी एश्युरन्स दिल्लो आहा की तुमचे जे मागणी आहा ती फुलफील करतले आमी. त्या बद्दल आमकां विश्वास आहा आनी तुळशीदास भाई ते आमकां करून घेतलो वचून भाई सगळे आहा आमचे सगळे पंच सरपंच आयकता आसतले तांकांय सांगता. बाकीच्या उरलेले कोण येवंक नासले काल बी कोणाक काम आसलेले कितें बीन ते तांकांय सांगता तुम्ही सगळे मेळून आमच्या फाटीन रावा आनी आमकांय न्याय मेळून दिया. आमी तुमच्या फाटल्यान सदांच आहा म्हणटा. आनी तेंच्या मनात भावना आसली तेंच्या खातीर अन्याय जाता. सो तांच्यांनी काल एक मिटींग घेतलेली नागझरी सगळ्यांनी आनी म्हाका ते म्हणलें की आमची एक मिटींग कर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आनी आमचे थोडेशे समस्या आहा ते आमकां मांडूं न्ही. सो हांवें म्हटलें बरें म्हाजें कर्तव्य तुमकां व्हरपाचो ऑथॉरिटी कडेन. सो हांवें तांकां हांगा तांकां मिटींग केली आनी तांकां सांगलां की आमचो लोकप्रतिनिधी आमचो आमदार हांगासर जो भायर आसा ताच्या कडेन आमी उलोवया. तुमच्या मनात कितें जे भावना आहा तुमकां जे दिसता कितें गोश्टी तुमचे अन्याय जाता कितें जे दिसता त्या संदर्भात चर्चा करुया आमदारा कडेन. आमदार करून आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आसा ताचे कडेन उलोवया आनी जे तुमकां कितें दिसता ताचेर तुमकां फाटलो प्रयत्न करूया. तांकां तें मान्य आसा ताका सांगात तुमी लिस्ट आउट तुमचे करा डिफिकल्टीज आमदारा कडेन उलोवया आमच्या लागून चर्चा करूया ताका लागून बसोया आनी मागीर त्याच्या लिडरशिपा खाली CMा कडेन उलोवन जे कितें तुमकां गोश्टी तुमकां दिसता की तुमच्या फेवरान करूंक जाय धंदो जावं कितें इतर ज्यो गोश्टी आसा त्या सगळ्यो करपाचो आमी तुमकां प्रयत्न करतले हे तांकां आश्वस्त केल्लें आसा. पूण तेंची भावना आसा की त्या खातीर न्याय मेळचो तेंचें कितें दुख्ख जें आहा जे कितें गोश्टी आहा तांकां हांवें एश्वर केल्लें आसा म्हाज्या सहकार्याच्या हितून सगळ्यांच्या की आमदारान आमी चर्चा करून ते CMा कडेन मांडपाचो आनी तांकां न्याय मेळटलो म्हाका पूर्ण खात्री आसा. जे कितें तेंच्या मनात तांकां दिसता पळय तेजेर तांकां तोडगो नक्कीच मेळटलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आमचो गोंयचो CM डॉ प्रमोद सावंत हो गरिबांचो
एक आधारस्तंभ आसा आनी हेंचे मागणे ज्या कितें आसा पळय ताचेर तो नक्की विचार करतलो आनी म्हाका इतली खात्री आसा ताका न्याय जो आसा पळय तो म्हाका दिलो गेलो वयतलो.